बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेर आमेन. म्हज्या मोगाचें आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा. सप्टेंबरची 4 तारीख जावन आसा. आयच्या दिसा शुक्रार आमी देवाक अर्घा दिवया. My dear friends, today is the first Friday of the month, September 4. Let us give thanks to the Lord. हो शुक्रार आज आशीर्वादाने भरलो शुक्रार जावन दी. Let this Friday be a Friday filled with blessing. विळापाच्या पुस्तकांत देवाचें उतर म्हणटा की 3:22 वळी म्हणटा की आमकां Lamentations chapter 3 verse 22 says, सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदींच सोंपना. The steadfast love of the Lord never ceases. 23 वळी म्हणटा हर सकाळी ती नवी खरेंच वर्ती आनी ते विश्वासपण. 23 says, they are new every morning, great is your faithfulness. सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदींच सोंपना. The steadfast love of the Lord never ceases. एक घडीभर आमचे दोळे दामपी आमचे हात उक्ते आनी हे पवित्र आत्मे आमचे देवने म्हणून मागया. कित्याक म्हळ्यार हर सकाळी ताचो मोग आमच्या विशयांत विंगड आनी विंगड जावन आसा. Let us open our hands and close eyes and say, Lord, your love is new every day for me. देवाच्या पवित्रत्म्या आमचे रायचे दिसा आमचेर देवोन ये. देवाच्या पवित्र आत्म्या देवाच्या पवित्रत्म्या शिकय तू आमचेर देवोन ये. नितळाचे सामका कर. नितळ कर. निर्मळ आमकां करायचे दिसा. निर्मळ कर. आमकां पवित्र करायचे दिसा. पवित्र कर. कुरपेन भर. कुरपेन भर. देवाच्या पवित्रत्म्या आमचे देवने आमचेर देवोन ये. सर्गीच्या मोगाळ बाप्पा आयचे दिसा आमी तुज्या हातान सगळो दीस आमी समर्पिता. बाप्पा हर एक दीस नवो जावन आसा तुज्या मोगा मुखार. आज आमचे उणेपण नसकत सगळे सकाळच्या वेळा आमी तुज्या हातान समर्पिता. आज आशिर्वादांनी आमकां भर. कित्याक ही सकाळी आज आमकां तुवें पळोवंक लाभयले त्या खातीर आज आमी तुका अर्घा दिता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. म्हज्या मोगाचें देवाचें उतर म्हणटा की आमकां प्रत्येक विळापाच्या पुस्तकांत 3:22 वळी सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदींच सोंपना. The Lamentations chapter 3 verse 22 says, the steadfast love of the Lord never ceases. ह्या म्हयन्याच्या पहिल्या शुक्रारा आमी सर्वेस्पराच्या दैविक मोगाक आमी अनुभव करूंक जाय. In this first Friday of the month, let us experience the divine love of the Lord. परतून कीर्तन 105 वळी 4 म्हणटा की आमकां Again, Psalm chapter 105 verse 4 says, सर्वेस्पराक सोदा ताची पदवी सोदा सदांकाल ताचे मुखामोळ सोदा. seek the Lord and his strength, seek his presence continually. परतून आमकां म्हणटा की विळाप चॅप्टर 3 verse 31. Again, Lamentations chapter 3 verse 31 says, कित्याक सर्वेस्पर सदांकाल पर्यंत सांडिना. for the Lord will not reject forever. आमी चिंतल्या बरी देव चिंतिना. As we think, God doesn't think the same way. आमी चिंतलं सदांकाल देवान आमकां सांडला म्हणून. बट देवाचें उतर म्हणटा की तो केन्नाय सदांकाल पर्यंत आमकां सांडिना. We think that God has rejected us, but the word of God says God has not rejected us. ह्या म्हयन्याच्या पहिल्या शुक्रारा आमी ताका सोदूंक जाय. In this first Friday of the month, let us search for the Lord. सेकंड ताची पदवी सोदूंक जाय. Second, we must seek his power. थर्ड ताचे मुखामोळ सोदूंक जाय. Third, we must seek his face. कित्याक कालच्या ब्रेस्तार हांवें सांगलें की शिकवणेच्या वेळार कित्याक हो म्हयनो सगळ्या म्हयन्या पैकी आशिर्वादाचो जातालो. Because yesterday I told you this month should be the first of the month of blessings for you. म्हज्या मोगाचें नांव हर एका दिसा गॉस्पला हांवें सांगतलो. आज इल्लेशे डिफरंट रे घेवन कित्याक म्हळ्यार गॉस्पला विशय जायतो एक्सप्लेन करन आसा. आमी आज शुक्रारा मागणें करया. And many people explain about the gospel, but I'll take a different one and will explain to you म्हज्या something मोगाचें else. परतून कीर्तनकार आमकां म्हणटा की 55 verse 22. Again, Psalm chapter 55 verse 22 says, तुझे वजे सगळे सर्वेस्पराचे सोड cast your burdens on to the Lord, आणि तो तुका सांभाळटलो. and he will sustain you. आज या महिन्याच्या पहिल्या शुक्रार सगळे तुझे वचे त्या समयाच्या हातान सोड. In this first Friday of the month, give all your burdens to the Lord. आणि परत म्हणटा की प्रामाणिक मनशाक तो केदांस दंडळूंक दिवचो ना.
And it is said he will never let the righteous to be moved. परतो मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 म्हणटा की कष्ट तलून सगळे तुमचे कष्ट घेऊन मुझीशी येया. Again, Matthew chapter 11 verse 28 says, take all your burdens and come unto me. परतो जरम्या प्रवाद पुस्तकान 33 वर्स 3 म्हणटा की आज म्हाका उलो मारा आणि हांव तुमकां गुप्ती संगती सगळी तुमकां कळीत करता. Again, Jeremiah chapter 33 verse 3 says, call to me and I will make you known the hidden thing. म्हज्या मोगाचेनू ऑगस्टाच्या पहिल्या ब्रेस्तारा म्हज्या मोगाचेनू एका भयणीन मिडनाईट म्हाका कॉल करून म्हणा लागले की ब्रदर आमच्या घरात त्यागाय जाणां काम ना, आमी सगळे दुखेस्त आसा, आमी कसो हो म्हयनो चलोवन वरचे आमकां कळीत ना. In the first week of August, Thursday, midnight, a lady phoned me and told me, we don't have a job, we don't know how we will get through this month. हांवें एकच उतर तांकां दिलें. वेळापच्या पुस्तकान 3:22 वेळी म्हणटा की सरस्प्रस विस्वासी मोग केदींच सोंपना. I gave them this word, Lamentations chapter 3 verse 22, the steadfast love of the Lord never ceases. आमी चिंताव तशें देव चिंतना म्हज्या मोगाचेनू. The same way we think, God doesn't think the same way. ह्या ऑगस्टाच्या म्हयन्याच्या एंडा भितर म्हज्या मोगाचेनू 21-22 दिसा भितर तांच्या दोगा जाणां भुरग्यांक काम मेळ्ळें. Within the end of the month of August, both of our children got a job. म्हज्या मोगाचेनू कित्याक म्हणल्यार सगळ्या लॉकडावनाच्या वेळारी कश्टाच्या वेळारी देवान तांच्या भुरग्यांक उखल्लें आनी काम तांच्या हातान दिलें. Even in this time of lockdown, even in this time of difficulty, God gave jobs to both of our children. आमी चिंतल्या बरी देव केदळाय चिंतिना, देवाचो विश्वासी मोग केदींच सोंपना. हर एक सकाळी तो डिफरंट आनी विंगड जावन आसा. The same way we think, God doesn't think the same way. His love, steadfast love is different each and every day. परतून आमी Revelation chapter 21 verse 4. Again, let us go to Revelation chapter 21 verse 4. जुवांचे उगडापूण 21 ओळी 4 म्हणटा की आमकां The Revelation to John chapter 21 verse 4 says, तांच्या दोळ्यांतली दुकां तो पुसून काडटलो. He will wipe every tear from their मरण eyes. आनी विळाप रडणे वा दुख आणखी आसचेना. Death, mourning, crying and pain will be no more. कित्याक आदलो संवसार सगळो नापयस जाला. For the first things have passed away. आज ह्या महिन्या पहिल्या शुक्रारा म्हज्या मग सगळं सप्टेंबर एन्जॉय करी असो मी सांगता. Let us enjoy this first Friday of the month together with the month of September with the Lord. देवाचे उतर म्हणजे तुझ्या दोळ्यांतले दुकान पुसून काडटा. The word of God says, I will wipe out the tears from your आम्ही eyes. म्हणया प्रेज द लॉर्ड, आमेन म्हणया. Let us say, praise the Lord, amen. आमच्या दोळ्यांत दुका भरलाच जावं फुरो. The tears might have filled in eyes. देवाच्या उतराचेर विश्वास दवरया म्हज्या मोगाचेर. Let us keep faith in the word of आज God. देवाचे तो तुझ्या दोळ्यांतली दुकान हांव पुसून काडटा. Today the word of God says, I will wipe out the tears from आणि your eyes. रडणे तुझ्या आसचे ना. And crying will be या never with you. सप्टेंबर महिने क्लेम करा. Revelation chapter 21 verse 4 क्लेम करा. Let us claim this word of God in the month of September. Revelation सांगा chapter 21 मुझ्या verse 4. सोम्या मुझ्या दोळ्यांतले दुकां तुवें पुसून काडटा म्हणलाय. Say to the Lord, Lord, you have removed the tears from my आणि eyes. रडणे वा दुःख आसचे ना म्हणलाय. And you have said, crying on nothing will be there with आणि me. एक्सोडस चॅप्टर 12 वर्स 2 म्हणटा की म्हज्या मोगाचेनू सगळ्या महिन्यापैकी हो म्हयनो आशीर्वाद असो जातलो. Exodus chapter 12 verse 2 says, out of all the months, this is the beginning of the months for you. केदाळा When? आम्ही ताच्या सांगाता जियेल्ल्या वेळार ताका सांगात दिल्ल्या वेळार. When we live with the Lord, when we are together with Jesus. म्हज्या मोगाचेर आमचो होमवर्क जावन आसा. आयच्या दिसा म्हज्या मोगाचेर आमी मागूंक जाय 119 verse 77. Our homework is Psalm 119 verse 77. तुझी दया मुझेर येव आणि हांव वाचतालो. Let your mercy come to me that I may live. कोणाची दया? सर्वेस्पराची दया मुझेर येवंक जाय आणि त्यातना हांव वाचतालो. Whose mercy? Let the mercy of the Lord come to me so that we may live. एक घडीभर आमचे दोळे जांप्या म्हज्या मोगाचेर ह्या महिन्या पहिल्या शुक्रार सगळं जिवी सोमेच्या आता समर्पित करा मागया वेळार. Let us close our eyes and surrender the whole month and our lives into the hands of the Lord. आमचे दोळे जांप्या तुझ्या फाटल्यान रिपीट करे. सोम्या जेजू, Somya Jesu, ह्या महिन्याचो पहिलो शुक्रार हांव तुज्या हातान समर्पण दिता. या महिन्याचो पहिलो शुक्रार हांव तुज्या हातान समर्पण सगळो दिता. महिनो आमकां राख आनी सांबाळ सोम्या. सगळो महिनो आमकां राख आनी सांबाळ सोम्या. मारेकार पिडा आमच्या दारा लागीं येना जावं दी सोम्या. मारेकार पिडा आमच्या दारा लागीं येना जावं दी सोम्या. दुबळी काय कष्ट अनाहुत अवघड आमकां लागना जावं दी जेजू. दुबळी काय कष्ट अनाहुत अवघडा येना जावं दी जेजू. सगळ्या महिन्याच्या पैकी हो महिनो आशीर्वाद असो जावं दी.
सगळ्या महिन्याच्या की पैकी या महिनो आशीर्वादाचं जाऊन आम्ही दी. हातागल्ले काम तू पोता पवय सोम्या आम्ही हाताकडले काम तू कोणता पावय बरी भलायकी म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक फावो कर सोम्या बरी भलायकी मुझे आणि मुझ्या कुटुंबाक फावो कर सोम्या दैवीक सक्तीन तू आमकां भर सोम्या दैविक शक्तीन तू आमकां भर तुझ्या सोम्या. अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर म्हणून आज आमी मागता सोम्या तुझ्या भाव अमोलीक रक्तान आमकां नितळ करून आमी तुझ्या लागीं मागता आमच्या सोम्या. दोन्ही हात आमी उक्त्या दुनिया गायना भाग घेवन आमी सोम्याक आराधन करया. आमी तूच म्हजो आसरो सर्वेस्पर देवा सडवणेच्या आनंदान भरताय म्हाका परत सगळे सांगता म्हणे आमी तूच म्हजो आसरो सर्वेस्पर देवा आशीर्वाद आसूं बरी भलायकी आमकां लाभय दुख इराराय बेजाराय टेन्शन आमकां सोडून सगळीच्या मोगाळ बापा आज आमी केले परतून मागता दुनियावाची बापा आमची काकूट कर जाकातून बापा दाय दाखय बापा बापा आमची काकूट बापा आमच्या उण्या पोणसतात काय पण जेजूच्या नावान मागता जेजूच्या नावान मागता जेजूच्या नावान मागता बापा जेजूच्या नावान मागता बापा बापा जेजूच्या रक्तान आमकां नितळ कर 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 बापा बापा जेजूच्या रक्तान आमकां आमचे उणे पोण सर्वेस्पर देवा सडवणेच्या आनंदान भरताय म्हाका तूच म्हजो आसरो सर्गेच्या मगाळ बापा जेजूच्या नावान आज हांव मागता बापा आज शुक्रारचो दीस आमचो आशीर्वाद जावं दी बरी भलायकी आमकां लाभय अवघडा अनाहुतांत वायट संकटांत वायट पदवेंत खोट्या संकटांत आमकां राख आनी सांबाळ बापा जेजू क्रिस्तच्या नावान आज हांव मागता आशीर्वादांनी भरलो दीस आयचो जावं दी म्हणून तुज्या पुत्र जेजूच्या नावान मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगजच्या न्हू आमचे होमवर्क जावन आसा परत हांव सांगता की साम चॅप्टर 119 वर्ड 77. Once again, kindly note our homework is Psalm chapter 119 verse 77. परत आनी परत मागता आमी दिसा 50 पटी 25 पटी म्हणया आमी भायर वेताना येता आसतना बरोवन दवरून आनी म्हणा तुजी दया मुजेर येवं आनी हांव वाचतलो तुजी दया मुजेर येवं आनी हांव वाचतलो तुजी दया मुजेर येवं आनी हांव वाचतलो. कंटिन्यू मागया आमची भुरगीं आमचे कुटुंब आमचे घराबे आशिर्वादीत जातले. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या न्हू आमी शुक्रारा ब्रेस्तारा शुक्रारा शनिवारा आमी 10 कमांडमेंट रिट्रीट दिता म्हणलें बट ती रिट्रीट आसची ना एंड ऑफ सप्टेंबरांत आमी दिताले. तशेंच म्हज्या मोगाच्या न्हू हे हर एक दिसाचो व्हिडिओ तुमी पळया शेअर करा लायक करा आनी जायत्या लोकांच्या हातान पावीत करा. प्रेज द लॉर्ड. देव बरो दीस दिवं आनी आशिर्वादान भरलो दीस आमकां फावो जावं दी. आमेन. Amen.